मोगाच्या भाव भयणीनो, 1913 वर्सां मेक्सिको देशांत एक भुरगो जल्मलो आनी ताका जुसे सांचेज देल रियो अशें नांव दिलें. ह्या भुरग्याच्या जल्माच्या 15 वर्सां उपरांत 1928 वर्सां ह्या गांवांत आनी हो भुरगो रावतालो त्या वाठारांत क्रिस्ती भावार्थ्यां संबंदी एक मारेकार परिस्थिती निर्माण जाली. क्रिस्तांवांक जायती पिडापीड, जायतो धुमाळो, कोणूय क्रिस्ती भावार्थ उच्चारता हें कळ्ळें जाल्यार हो भावार्थ सोडून दिवंक, जेसूक न्हयकारूंक खर शिटकावणी आसली. आनी असले परिस्थितींत जायत्या क्रिस्ती भावार्थ्यांनी आपल्या रोगतान आपल्या क्रिस्ती भावार्थाक साक्षी दिली. आनी ह्याच वर्साकूय 15 वर्सांच्या जुसे सांचेज देल रियो ह्या तरणाट्याक आकांतवाड्यांनी दवरलो. आपलो भावार्थ न्हयकारूंक ताका कोर हुकूम आनी शिटकावणी दिली. तो तयार नासलो तो पळयोवन ताका खंय बोणकणींत घालो आनी थंयसर ताचें जिवीत भोव मारेकार, भोव कोश्टी, भोव आगोड केलें. पूण जितले आकांतवाडी ह्या तरणाट्याक दुमाळो दिताले तितलेय फावट तो जेसूचें नांव आपल्या ओंठार घेतालो. आनी हाका लागून खंय ह्या तरणाट्याक फारान मारचो हो निर्णय ह्या वडिलांनी घेतलो. पूण मरचे आदीं ताणें 3 दीस आदीं आपल्या आवयक अशी चीट बरयली, असो संदेश दिलो. आय एम हॅप्पी टू डाय बिकॉज आय नो थ्रू डेथ I will be with my Jesus forever. I'm happy to die because through that I know I will be with Jesus forever. हांव मरूंक खुशाल, हांव निराशी न्हय, म्हज्या जिवितान भिरांत आडकोळना. कित्याक हांव जाणा ह्या मरणा वरवीं आनी म्हज्या जेजू क्रिस्ताचेर जेजूक सर्गीच्या राज्यांत अदीक लागीं रावंक हो म्हाका एक सैक. भाव भयणीनो, आमच्याय देशांत असलीं जायतीं मनशां आसात. क्रिस्ती भावार्थ परगटून, क्रिस्ती भावार्थ उच्चारून आनी क्रिस्ती भावार्थ जियोवन हो सासणाचो मुकूट घेवंक तयार जावपी. आमी जाणा 2008 वर्सा ओरिसाच्या कांडामाल वाठारांत कितले आमच्या क्रिस्ती भावार्थ्यांक तांच्या धर्माक लागून, तांच्या भावार्थाक लागून, जेजुताय तांचो आशिल्ल्या संबंधाक लागून मारून उडयलीं. आनी हालींच फेब्रुवाराच्या म्हयन्यांत थंय भेटूंक म्हाका सैक मेळ्ळो. थंयसर ही क्रिस्ती भावार्थी पिराती विणे जियेतात. एकली उस्तोरी म्हणटाली, दुस्मानांनी आमचो कुडीचो जीव काडूं येता पूण आमचो आत्मो जिखूंक जायना, कित्याक आमी देवा पासवत जियेता. आनी तशेंच खंय त्या वर्सा एके उस्तोरेच्या घरांत जेन्ना आकांतवाडी आयले, पवित्र पुस्तक लासून उडोवंक, तिचो धर्म सोडूंक तिका आग्रो केलो, बोळ केलें. नाजाल्यार तुजें घर आनी तुका लासून उडयतात अशी धमकी दिली. आनी तेन्ना खंय
ती उस्तोरी अशें उलयली, आय एम रेडी टू डाय बट आय वील नेवर सीज टू बी क्रिस्टियन. हांव मरूंक तयार, पूण हांव असो क्रिस्ती धर्म, क्रिस्ती भावार्थ सोडूंक कबूल ना. भाव भयणीनो, आयचें पयलें वाचप दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें, आनी सुजान ह्या उस्तोरेची खबर आमी आयकल्या. जिवितान कितल्यो आडकुळी, जिवितान नाका आसलेली गाराणी, जिवितान कुडीची मोर्याद इबाडूंक इताळणी. पूण ह्या उस्तोरी हे परिस्थितींत हे भावार्थाचें सोत उद्गारता. देवाक विस्वासी रावूंक मनशा परस अदीक गरजेचें. आनी कोण परी देव आपणाक लागीं आशिल्ले हे उस्तोरेक दानियल प्रवाद्या वरवीं ह्या तळमोड्यांतली, ह्या गाराण्यांतली निवारता ती आमकां आयच्या पयल्या वाचपांत आयकूंक मेळ्ळां. देव आपणें विचून काडलोल्यांक, आपणाचेर भावार्थ भरवंसो धरून शेतोल्यांक कदींच सांडिना. परमेश्वर म्हाका चुरयता, कांयच म्हाका उणें ना. देव आमकां कांयच उणें करिना, पूण आपल्या वेळा काळा प्रमाणे आमकां सगळें दिता, आमचें जिवीत दादोसकायेन भरता. आयच्या शिव वर्तमानांत सुरवेकूच आमी जेसूची ही उतरां आयकल्यांत. हांव संवसाराचो सुवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत उरचो ना, पूण ताका जिविताचो उसवाड आसतलो. म्हणूंक सोदता जो कोण म्हजे फाटल्यान येता, जो कोण म्हज्या उतरा प्रमाणे जिविताचें दर एक पावल घालून ही आपली यात्रा चलता, जो कोण आपणाक आपल्या बापाक अदीक लागीं रावता, ताका जिविताचो उसवाड आसा, सोरोनांत असलो उसवाड आसा, सासणीक जिविताचो मुकूट आसा. आनी जेन्ना ताचेर ही गाराणी घालताले, जेसूय बी आमकां बोरवासो दितलो स्वभाव दिता. तो म्हणटा, हांव एकलो ना, म्हजो बाप म्हज्या सांगाता आसा. भाव भयणीनो, आज आमी ह्या परंपरीक सांतांच्या पुरसांवाचे संभ्रमणेंत वांटो घेता. आमच्या दोळ्या मुखार जायते सांत भक्त, आनी आयजूय आमी तांकां पळयतले. ते देवाक लागीं रावले. जेजूचे शिकवणे प्रमाणे तांणी आपल्या जिविताचे दर एक पावल घालें, आनी जेजू पासत रोगत पर्यान वारूंक ते राजी आसले. असल्या सांतांचें जिवीत आज आमच्या जिविताक कसलो संदेश दिता काय? कांय म्हणण्याचो आनी देवाच्या उतराचो आदार घेवन आमच्या जिवितान थोडी कल्पना व्हरूंक आमी प्रयत्न करुया. मादर तेरेसा जायते फावट अशी उद्गारताली, होलिनेस इज नॉट अ प्रिविलेज ऑफ अ फ्यू, इट इज अ नीड ऑर अ कॉल टू ऑल. बाह्योन जिवीत चडप हें थोड्यांचेंच आपोवणें ओ हक न्हय, तें देवान सोण एकल्याक दिल्लें खास आपोवणें. आनी ह्या विशीं पवित्र पुस्तक तशेंच पवित्र सभेची शिकवण आमकां जायतें मार्गदर्शन दिता. आमी लेवी शास्त्राचें पुस्तक वाचीन जाल्यार बोगोर बोगोर आमकां ही उतरां मेळटात. बी होली एज आय योर गॉड एम होली. बी होली, पवित्र जायात. पवित्रपण तुमच्या जिविताचो भाग करात. आनी बाह्योन पावलूय आपल्या बरोवपान जेजूच्या पाटलावदारांक उलो करून अशें म्हणटा, तुमकां सगळ्यांक देवान पवित्र कोतावीण आनी मोगान भरलोलीं जावंक आपयल्यात.
आमचे आपोवणे भाग्योनपण सोडूंक आमचे आपोवणे पवित्रपण आपणावंक आनी हें सांत भोक्त आमकां शिकयतात. दुसरी एक म्हणणी आमकां अशी मेळटा, एवरी सेंट and every sinner has a future. Every saint has a past. Every sinner has a future. जायते फावट घडये आमी ही म्हणणी आयकली आसतली. There is something good in the worst of us, and there is something bad in the best of us. आमकां शिकयता आमी कितलीं बरीं जावं आमकां कसलो तरी ओगूण आसता. आनी सांतां भोगतांकूय असलें आसलें. थोड्यांचें जिवीत भोव ओगुणी आसलें, पूण तांणी आपल्या जिविताची देवाच्या उतराच्या आदारान नोसोरणी केली. भाग्योंत आगुस्तीन हाचें जिवीत आमी जाणा. तरणाटपणार तो कितें आसलो आनी एक फावट देवाच्या उतराचो आदार घेवन कशें ताच्या जिवितान बदलप आयलें. आमचो गोंयचो सायब भाग्योंत फ्रांसीस शावेर व्हडलीं सपनां येवजितालो, पूण पवित्र पुस्तकांतलो संदेश ताच्या कानार सादलो, काळजांत रिगलो तेन्ना ताचें जिवीत बदललें. भाव भयणीनो, अपराजीत काळ कुरपेचो काळ आनी अदीक करून आमच्या जिविताचेर नियाळ करपाचो काळ. आनी आमचो पाप साहेब ह्या प्राचीत काळांत आमकां संदेश दिवन असो म्हणटा, आमी 3 तरेचें पुरसांव करचें. आनी तांतलें एक म्हणटा तो पुरसांव, ओ पिलग्रिमेज, ओ जर्नी. तुवें तुजेच भितर चलची, म्हणजे तुजीच जाग घेवची. तुज्या जिवितान कितें ओगुणी आसा तें वळखून घेवचें. सोगुणी जिवितान तुजें जिवीत तुवें नेटोवचें आनी हे भाशेन भाग्योंतपणाचो मुकूट तुवें जोडचो. तिसरी म्हणणी आमकां भाव भयणीनो अशी मेळटा, सफरींग इज लायक अ स्टेरवे दॅट लीड्स अस टू हेवन. आनी उतरां आज आमी पुरसांत पळयता थंय ती वस्तोरी आसा, रोज द लिमा. तिच्या जिवितान तिका जायतें सोंसचें पडलें. गोच्यांनी पुर्यान तिचें जिवीत कोश्टी आनी आगोड केलें, पूण हे वस्तोरेन देवाचेर सासणीक जिविताच्या मुकुटाचेर आपली नदर आसली ती कुशीन काडली ना. आनी हेका लागून तिची ही सोबीत उतरां, सफरींग इज अ स्टेरवे दॅट लीड्स अस टू हेवन. जे भाशेन पावंडे चडून चडून आमी वयर पावता, तेच भाशेन ती म्हणटा, कोश्टांक फुडो फुडो करून करून आमी सुर्गीचो मुकूट सोदता. आमच्या जिविताची नोसोरणी करतना, पवित्रपणान जिवंक वावरतना घडये जायते कोश्ट, जायते आडकोडी येतल्यो. ह्यो आडकोडी आमी एक निसोण आमकां सासणीक जिविताक पावयता असलो बरवासो धरून आमी तांकां फुडो करचो. आनी निमणे सुवातेर जायते फावट घडये आमी म्हणलोलें आयकलां, इफ दे कॅन आय. तांणी तर हो सासणीक जिविताचो मुकूट जोडला, म्हज्यान कित्याक सोडूंक जायना. कित्याक सांत म्हणटा ती आमचेच भाशेन मनशां, आमच्याच सारकेल्या मासा रोगताची, तांच्याय जिवितान वसक्ताय वाचल्यो. तांणी केलां तें आमी करतले जाल्यार पयली सुवातेर आमी तांचें जिवीत जाणून घेवंक गरजेचें. आनी हें करूंक आज सांता भक्तांच्या जिविताचेर जायतें बरोवप, जायतीं पुस्तकां, जायतें मार्गदर्शन जिन्सां भासांनी आमकां मेळटा. आनी अदीक करून आमच्या कुटुंबांनी ही सांतांची ओळख, ही सांतांची पुस्तकां आमच्या तरणाट्यांच्या, आमच्या भुरग्यांच्या हातान आमी घालची. केन्नाय कोणूय एक पाद्री जातल्याक, ओ माद्र जातल्याक तुका हें आपोवणें कशें आयलें
असो विचार केलो जाल्यार जायती पावट आमकां असो बाप मेळटा. म्हजी शेपाय शेमाय, म्हजी आवय बापूय मागणी करताली आनी हे मागणी केल्या उपरांत जायते पावट सांताच्या जिविताची कथा आमकां सांगताली. असलें जिवीत आनी मागणी आमकां स्फूर्ती जाली. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचे सांत भक्त आमकां दी आनी उदी करून ह्या उत्सवीक वर्सा तांचेर तांचेर नदर रावन आमी यात्रा चलोवंक गरजेची. पाप साहेबान यात्रेक आमकां काय बरो हो विशय दिला. बोरवाशाची यात्रेकारां, बोरवाशाची यात्रेकारां. सांता भक्तांनी बोरवाशाची यात्रेकारां कशी ही आपली संवसारी वाट चल्ली आनी सासनीक जिविताचो मुकूट सोडलो. ह्या उत्सवीक वर्सा आमचो पाप साहेब ही आमी यात्रा चलतना केरीत भाशेन आमी दुसऱ्यांक बोरवाशाच्यो कुणां सांगूंक आमकां उलो मारता आनी मार्गदर्शन दिता. तो म्हणटा आमी बोरवाशाच्यो कुणां उदी करून जांकां समाज वेगळे नदरेन पळयता, जी समाजाचे देगेक आसात, जी घडये तरेतरेच्या गुलामपणांत सांपडल्यांत तसल्यांक जावची. आनी म्हणटा बी अ सायन ऑफ होप टू प्रिजनर्स एंड देयर फॅमिलीज, बी अ सायन ऑफ होप टू द सीक एंड द एल्डरली, बी अ सायन ऑफ होप टू पीपल विथ डिसएबिलिटीज, बी अ सायन ऑफ होप टू द पुअर, टू द मायग्रंट्स, टू द यूथ. हे भाशेन आमच्या येता प्रमाणीकपणाच्या मार्गार आमचें पावल घालूं येता आनी सांताची देख आनी मजत आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी होच सासनीक जिविताचो मुकूट सोडूं येता. हेंच करूंक ह्याच्या मिसांत आमकां कृपा आनी बळ मागूया.